पुराय गोंयांत व्हडा दबाज्यान जेजूच्या जल्माची परब मनयली. इगर्जेत मध्यान रातचे मीस जाले. तातूंत व्हडा प्रमाणात भक्तांनी वांटो घेतलो. लायटी, नखेत्रां आनी हेर तरेच्या लायटींनी चर्च सजयल्ली. बाळ जेजूच्या जल्माची काणी सांगपी देखाव्यांनी सगळ्यांच्या मनाचेर मोनेळ घातलो. पळोवया नाताळाची झलक. सगळ्यांक तुमकां पयले सुवातेर मेरी क्रिसमस. आमच्या भावान गोठो केल्लो, खूब काम करून तेणें शेतांतल्यो बचारी बाळून मेहनतीन आपले थर्मोकोलाची पॅनल्स केल्या आनी एक बरोसो जेजूक येवकार दिला. तसोच तेणें जेजूचो गोठ्यात जल्म दाखयल्लो तो आसा. तशीच जर फावंटन वॉटरफॉल केल्ले आसा तेवूय दाखयल्ले. आनी हिंगा 3 जाण जग घेतात तेवूय दाखयल्ले आसा. 3 किंगडम तांचे दाखयले. आमी गोठो गेला 25 डिसेंबर जेजू जल्माचा तो दीस. थंय घर केले आमी पॅलस तो जेजूचो गोठो. साधारण कितले दीस लागले तुमकां 15 दीस तरी लागले. तसोच आमी बुदक कट केला आनी चाराची दोंगरा कडी आमी शेतांतली हाडून लायल्या. जेजूचे मांस रगत आमी शेवला. ताचे गोठायेन आमकां गोठ कोर आनी उत्सवी कोरस बरे भाशेन पाडून समोर भोवंक आमकां दी. क्रिस्तां आमच्या सुमया वरवीं 2024 वरोस पाप साहेबान मागण्यांचे वरोस म्हूण भरगुटले. जेजूच्या जल्माच्या उत्सवी वर्साक तयार जावन आपुणूच तो काडून आशियेच्या 4 देशांनी भोंवडी करूंक गेलो. थंय तो दुसऱ्या धर्माच्या मनशां लागीं उलयलो, क्रिस्तांवां लागीं उलयलो. तांचो भावार्थ आनी बरोबरसो ताणें गोठ केलो आनी परत गेलो. आमी सगळ्यांनी भायबोन फ्रांसीस शावेराच्या एक्सपोजिशन वांटो घेतला. सगळ्या संवसारांतलो इंडियेंतलो लोक आयलो. तांचे बरोबर आमी भायबोन फ्रांसीस शावेराचो उमाव घेतलो. बरोबरशाची यात्रेकारां कशी गेली आनी मातसो आमचो भावार्थ आनी बरोबरसो वाडलो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सगळ्या संवसाराची लोकगणती करची म्हूण त्या दिसांनी 4 ऑगस्ट हाचो हुकूम भायर सरलो.
किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणती जाली आनी सगळे आपापले लावून नांव घेवन देव आपल्या गांवांत वेताले. आपूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजे गालिल्यांतल्या नाझारेथ नगरांतावन जुदेयांतल्या बेथलेहेम म्हणलेल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचे उतर जाल्ले गरबे सास्तले मारये सांगाती आपले नांव लावून दिवचे खातीर ताणें अशें केलें. त्याच खेड्या गांवांत रात पारो करून कांय गवळी आपले हीण राखताले आनी ओचितूच एक देवदूत तांचे सरशी उबो जालो आनी देवाचे तेज तांचे भोवती परजळ्ळे आनी ते भिवून थरथरले. Live peacefully without any drunken brawls and all that, and they have agreed to it. In fact, I reached one or two fellows whom I thought might be drinking. It was nice to see that, and I saw you filming it. I was very happy that some good things are being filmed so that Goans know that Goa is open to people who should respect Goa, the ethos of Goa, in some politicians understand also that we live like brothers and sisters. A blessed Christmas and a joyful New Year. So enjoy and be safe. And this trip is been done by our youngsters and the main pillars, the Dangers on Boys. This has brought all of us together and keeps us united every year. Overwhelming but also very exciting, and it feels very nice to be here with everyone. सगळ्या डेंजर झोन बॉयजाच्या नांवान दांडेवाडो शिशिनी सगळे आमच्या फ्रेंड आख्खे संवसाराक शिंपडलेले आसा. तांकां एक हॅपी क्रिसमस आनी जॉयफूल न्यू इयर मागता. हे फावटी आमचे सगळे प्रेझेंटेशन आमचे सगळे यंगस्टर्सांनी केलां आनी आमची तांकां सभासकी आमी तांकां काल जाणदान डेंजर झोन बॉयज तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे आमच्या भाव भयणांक खुशाल बरीत नातालां आनी तेच परी बरे नवे वर्स हांव येता. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.